एक दो पाचेकर को फेक दो, एक दो एक दो पाचेकर को फेक दो, आमका नका पाचेकर फोर्स आमका नका, आमका नका पाचेकर फोर्स आमका नका, आमचं गाव आमका जाय आमचं गाव आमका जाय, आमचं गाव आमका जाय. मी आता 2 वर्सांनी सांगत आसा आमकां कितलेशी दुयेंसां जायत आसा, कितलेशी थंडी जायत आसा. ही पळय आतां 4 दीस मदीं मातशें कमी जालें, परत कालच्यान पयरच्यान सामकी घाण येवपाक लागली. थंडीन ताळो वयर येयना पळय, उखलोवपा जायना, उलोवपा जायना. सदांच भुरगीं बरीं ना गांवांत, सदांच भुरग्यांक त्रास जाता. दनपारची येयली जेवण फुड्यान दिल्यार भुरगीं जेवपाक बसपाक गेल्यार घाण येता म्हणटा. करपाचें कितें आमी? आमकां सांगून जीव इटलो आमचो. सगळींच बायलां आमी सदांच रस्त्यार येता, सदांच देंवता रस्त्यार, सदांच आमच्यान कितें करपा जाता, सदांच आमच्यान येवपा जाता. आमी काम धंदो सोडटा, भुरग्यां बाळांचें काम करिनासतना आमी रस्त्यार येवन बसता. सदांच आमच्यान रस्त्यार येवन बसून आमच्यान जायना न्हू. आमच्या भुरग्यांक बाळांनी कितें शिजोवन दितली आमी? आमकां लायफ आमच्या सदांच पिड्ड्यार जावपाक गेले. एक बायल सदांच म्हाका बरें आहा म्हणना, एक भुरगो आपल्याक आज बरो म्हणना. आज दांडगे भुरगे सामके घुवळून पडटा, तांकां वयतना चलपाक जायना, पेशेरो वाडटा. कित्याक लागून वाडटा? आमच्या हांगा बसलेली बायल एकटी बरी सामकी 2 दीस सामकी धडाधड उलयली. मातशें कितें जाता म्हणपाक लागलें, पोटान कित्याक गरबरता म्हणपाक लागली. तिस्कार पावता, बांबोळी पावता म्हटल्यार ती बायल इस्पेट जाली. करपाचें कितें? तिची भुरगीं पळय तिजेर कुस्तार जेवताली, तिची बापडीची पेज गेली भुरग्यांची. भुरगीं आतां त्या भुरग्यांनी बापूय ना, एकटी आवय करतली कितें? 3 भुरगीं तिची आसा. तेंचे प्रॉब्लेम सॉल्व करतलो कोण? ती बायल बापडी तळमळटा, खंय वचूं, कितें करूं, भुरग्यांनी कसलो फायदो आसा, भुरगीं कोणाकडे दिवू, खंय कामाक वचूं काय म्हणून ती बायल चर्चा करता. हांगाच्यो बायलो खंय खंय वचून भुरगीं बाळा करून ल्हानाची व्हड गेला तेंच्यान, आनी तेंच्यान जेवण खावण करून आमी हेज्या कुस्तार जगून आज आमकां कितलीशीं वर्सां जालीं हांगा त्रास जाता. अशें जायते भाटकार सायटीन आसा, म्हण त्या भाटकारांचो केन्ना आमकां इतलो प्रॉब्लेम जावना आनी इतलो त्रास जावना. हे पतीन आमकां हो गांवांत हाडून घाण सोडला. रात दीस गाडयो येता घाणीच्यो, करतली कितें आमी? एज्युटेशनाक गेल्या पळस काट्यार लोक बसले त्यांच्या वांगडा कितें विशय त्यांचा माझे एक 4 दिसां आदी म्हाजे कडेन ह्या गांवचे एक विशयी लोक आयिल्ले आपलो प्रश्न घेवन आमी हांगा एज्युकेशनाक बसतले म्हणून. आनी तेंच्यांनी म्हाका दिसता सगळ्याक कलेक्टराक, पोलीस डिपार्टमेंटाक जावं पंचायतीक सगळ्याक लेटर केलें की आमी हांगा बसता म्हणून. आनी एक्चुली पळोवपाक गेल्यार ऑर्चर्ड जमनी भितर हो प्लांट आसा. हे जमनीचें कन्वर्शन जावना आनी हेका बेकायदेशीरपणान ऑपरेट करपाक परमिशन दिल्लें आसा. आनीक जो एडिशनल डेप्युटी डायरेक्टर पंचायत आसा तेणें हेजेर स्टे दिल्ली आसा. ती खंयचे हेतून दिल्या ती म्हाका खबर ना, कारण गांव सगळो मॅक्झिमम गांव एकटे आसा आनी गांवांक हो प्लांट हांगा नाका. आनी ह्या हितूंतल्यान रोगराई निर्माण जातली, हांगसर लोक दुयेंत पडटले हळूहळू करून. आनी सगळो दक्षिण गोंयचो मागीर तो वेस्ट आसा पळय ती सगळी जवळ दिसाक 16 टन हांगा ट्रीट जाते. 16 टन म्हणजे जवळ जवळ 3 ते 4 मिनी टेम्पो हांगसर येतल्यो. मागीर ते रातच्यो येता हांगसर खाली करपाक. आनी हेजे सगळे वेस्ट आहा पळय गोंयान भायर उडयल्लें आसा ती घाण सगळी हांगा येता. आनी तेजेर मागीर हें करून बाय प्रॉडक्ट करून तेजेर अन्य खुबशे प्रोडक्ट हांगसरल्यान तयार जातले आनी ते हांगसर पॅकेज करून ते भायर विकपाचो तेंचो प्रयत्न आहा. आनी गांवचें आसा की हांगा तांकां तो प्रोजेक्ट नाका. पंचायतीन म्हाका दिसता नोटीस दिली, विड्रॉ केलें म्हणून हें केल्ली, रिवोक केली तेंच्यान. आनी पंचायतीचे लोक आयले, गांवचे लोक वता आसतना तेंच्यांनी फक्त म्हाका दिसता सेक्रेटरीक आनी पंचाक भितर एलाव केला आसतलो. इन्स्पेक्शन गांवच्या कोणा भितर घेवना. आनी ती दादागिरी चल्ल्या तेंचे कडेन आनी धमकावपाचो प्रयत्न चल्ला. आमी कोणा हांगसर धमक्यांक भिवचे ना. कितें प्रश्न आसा तो सरकाराक उलोवन म्हाका दिसता 3 ते 4 दिसां फुडलो आज जालो ब्रेस्तार, सोमार पर्यंत हो सोडोवपाचो प्रयत्न करतलो. कित्याक ते मुख्यमंत्र्या कडेन उलयतलो आनी हेजेर निर्णय बेगिनात बेगीन घेवं. आज मुख्यमंत्री म्हाका फोंड्या शिगम्याचे थंय हांव तांकां मुजरत मेळटलो आनी हेंचो प्रश्न आसा तो तेंचे पर्यंत पावयतलो. आनी सोमार पर्यंत ह्या सोल्युशनाचेर प्रश्न कितें तो सुटाव करपाचो प्रयत्न करतलो.